Stay tuned. Ready? Hello guys and welcome back to the Carmel Kiran media YouTube channel. तुम्ही आयदोळूस आमच्या कालच्या व्लॉगाक भारी मोग आनी दाखयला, भारी लायक आनी शेअर केला. तशेंच ह्यो ह्याय व्लॉगाक तुम्ही सहकार दिवचे म्हणून आमी विनंती. आज नव्यान सक्रियाचो दीस जावन आसा. तशें जॉन काले म्हणटा, आज काले करया. आज आमी एक नव्यान कॉन्सेप्ट हाडून आयल्या. कॉन्सेप्ट कालंगी म्हळ्यार भक्तीका लागीं वचोन बाळकाची तांकां कितलीं कंतारां गोत्त आसात म्हूण विचारचें. सो कितें म्हणटा हें कॉन्सेप्ट रन जायत की? रन जायत म्हणटा. तुम्ही लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब बी करीचे आनी मुखार आमी काले पुरा व्हिडिओ करते तेय तुम्ही शेअर करीचे. तर आता आमी आमचो कॉन्सेप्ट सुरू करया. Yes, let's begin. या, फर्स्ट कोण मेळटा पळया. या या, फॉलोअर्स. हांगा आसात. तुमकां कोंकणी येता की? येता येता. तुमकां बाळकाची कितलीं कंतारां गोत्त आसात म्हूण आमकां संगीत. बाळकाजीची गोत्त आसात, आमी सिंग करतात. ओके, आमकां कितले गोत्त, एक एक लायन सिंग केल्यार आमकां एक मस्त बरें आमच्या व्युवर्सांक. ओके, मी जेजूचे जायत न्हू. हां, खंयचे? मी जेजू बोमोगळा आमच्या पात्रोना दय. ओके, नेक्स्ट खंयचे म्हणी? एक लायन. It's okay. जेजू बळकताव न्हू, फस्ट नोवेना कायले दिसताव न्हू, एक इंटेन्शन दवरना इल्ली. विदीन 3 डेज म्हाका मेळ्ळें. सांगूंक जायना, बट म्हाका मेळ्ळें तें. देखून जेजू बळकाक हांव काळजान हांव अर्गां दिता. Okay, yes, thank you very much, thank you very much. आतां आमचे वटो परतून आमचो नायझल रॉड्रिगस पाटी मेळ्ळा. पळोवया मुखार या. आतां तो मुखार हे ब्लॉग कंटिन्यू करतलो. या, आतां आमी जेवणा सालाक येतात. हांव काल मार पडटा म्हूण सांगलें, बट लोकांनी आमकां मस्त व्हिडिओ मोग दाखयला. तशें आज आमी परतून जेवणाच्या सालाक आयला. पळय आतां हांगा कोण मेळटा म्हणून. तुमी जेजूच्या पुणशेता खायल्यात, बट जेजू बळकाच्या जेजू बळकाक ती एक दोन लायन किंची कांतारा तुमकां गोत्ताशी सिंग करूंक जाय तागी. किंचे कांतार जाता जेजू बळका? जेजू बाळ सलमाला संतोष पावया, बरवा कवणे निदाला पळेन रावया, बोडव्या संगी संगतच बोरी गितां गावया, गोळ्या संगी मोगा बोरीत काणी काड्या. बायर मुस्तापूर बायन सिंग केल्या. Thank you so much. आमी ह्या पोंच स्थळाक आयला. आमकां हांगा बरें जेवण मेळटा, मोतीक समाधानी मेळटा, कुडीकी बरेंपण मेळटा, बरें रांदतात, बरें जेवण रुचता. तशें जाल्ल्यान आमी एप्रिशिएट करीचे, आमी देव बरें करूं म्हणाचें. इतल्या लोकां खातीर ते वावर करतात, वावंट काडटात, मेहनत काडटात. आनी एक गाद आसा इंग्लिशान, "Sleep needs no pillow, hunger needs no sauce" म्हणटात. म्हळ्यार एकल्याक न्हीद आयल्यार, न्हीद येवचे, न्हीद आयल्यार ताका पिल्लो म्हळ्यार उशें, उशें गरज ना खंय ताका, उशें गरज ना, खंयी न्हीद येता ताका. चिंता इल्लें संत इल्लें ಕೂಡ ಮಲಗ್ತಾನೆ म्हणटात. तशें आसतना हंगर नीड्स नो सॉस, तुका भूक लागल्या तर खंयचेय 4 दिसांची जेवण तुका रुचता, तूं पुरपूर नाही, तुका मेळिल्लें भाग म्हूण चिंताय अशें. देखून आमी कालें पुरपुरचें नाका. हर एका संगतींत, हर एका वस्तूंत, हर एका मनशांत बरेंपण पळया, वायट पळोवचें न्हय. See good in every person and the good will come back to you. Be good to all. बायन मस्त बरे पॉयंट आमकां सांगल्यात. तुमकां मस्त देव बरें करूं. बाळूक जेजून मान तुका, राव तूं आमचे संगी सदा. Thank you so much, father. आतां बाय फुल्ल प्रिपेर जाल्या. आतां पळय कशें सिंग करता, पळया. ए जेजू बाळका, अर्गांत नामान तुका, ए जेजू बाळका, वंदन तुका. जेजू बाळकान आमकां म्हज्या जिवितांत सुमार असर्यां केल्यात. जेजू बाळकाक हांव मस्त अर्गां दिता. आनी म्हज्या ह्यात हप्त्यांत एक घडीत घडलें. मंगळारा दीस म्हाका एक हांवें एसएमएस, एक्चुअली ती शनवारा दीस आयल्या, हांवें मंगळारा सांजेर पळयली ती. मंगळ शनवारा दीस 7:51 मॉर्निंग म्हजे म्हज्या अकावंटांत आसले पयशे आसले पुरा काट जाल्यात. 839 रुपीज मात्र उरल्यात. तशें म्हाका मस्त बेन दिसलें. मागीर हांवें म्हज्या धुवेक आनी पुरा सांगलें. मागीर दुसऱ्या दिसा वचून हांव हांगा इगर्जीक आयली, 10:30 नवेनाक आयली, आराधना आयकली. मागीर हांव बँकाक गेली. हांवें मस्त मागलें जेजू कडेन, म्हळ्यार म्हाका जेजू बाळकान हांवें मागले उपकार सक्कडी दिल्यात. हांव 12 वर्सां जावन हांगा येतेच आसा. मागीर हांव बँकाक गेली. बँका वचून चॅक करतना ते पयशे म्हज्या आमी हावजींग लोन काडिल्लें त्या त्या एकावंटाक तांणी काडल्यात ते पयशे. एक्चुअली ते पयशे म्हज्या धुवेच्या अकावंटान कट जाताले, मागीर ते म्हज्या एकावंटाक रिटर्न केल्यात तांणी. जेजू बाळकाक हांव मस्त अर्गां दिता. ताणें म्हाका येदोळ म्हणसर केल्ल्या सोर उपकारां बसत हांव आभारी जावन आसा. Thank you जेजू बाळका. कोण मेळटात म्हणून आमच्या संगी आमच्या बाळक जेजूची भक्तिकां आसात. तुमच्या कडेन एक क्वेश्चन, आतां बाळक जेजूची इतली कंतार आसात, खंयची म्हणी एक कंताराची एक लायन सिंग करीत? Oh, come, dear Messiah, the world in silence waits for thee. When hope shall meet its triumph and sadness flees away. Thank you. Praise God. Thank you so much. Yes, thank you very much, thank you very much. आतां आमी मुखार वचून पळोवया आमकां कोण मेळटात म्हणून. आमचो मेन मनीस आमकां मेळटा आसा. हे पळय हांकां मस्त कंतार गोत आसतात. खंयचे म्हणे कंताराची एक लायन सिंग करतात ती बाळकाजीच्या कंतार म्हणी एका कंताराची एक लायन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आयक आमचें मागणें. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आयक आमचें मागणें. Okay, thank you very much. म्हजें फेवरेट कांतार एक आसा, जेजू बाळका. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आयक आमचें मागणें. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आयक आमचें मागणें. पुरो चड जालें. ना मस्त, thank देव बरें करूं आतां तुमकां. कितलो मधूर ताळो आमच्या पाद्रा पासून. आमच्या इशीन जावन येता फादर मेलवीन. फादर, बाळकेजूची इतली कंतार आसात, खंयचे म्हणी एका कंतारची एक लायन सिंग करतात की? जेजू बाळक जल्मला संतोष पावया, गोरवां खावणे न्हिदला पळयन रावया. Thank you very much. आमी इल्ले इल्ले मुखार गेल्यार आमची प्रियाबाई आमच्या संगात आसा. प्रियाबाई एक चूर बिजी आसा. आमी इल्ले तिशीन पळोवन गेल्यार आमची जॅनट बाय आसा. ती काल इतले अपर कॉयर दिसता, काल इतले अपर बायन सिंग केला. आज पळय आज खंयचे नवे कंतार सिंग करता म्हणून. बाळकेजूचे खंयचे म्हणे एका कंताराची एक लायन सिंग करतात. हे जेजू बाळका नमन तुका, हे जेजू बाळका वंदन तुका, बेसांव आमचेर घाल वाडे कोर बेस, वेंगीन तुज्या तुदा आमकां दवर. येस, पळय कितले अपर बायन सिंग केले. आतां आमचे एक जण मिस जाल्ली प्रियाबाई. आतां आमी इल्ले भितर गेल्यार प्रियाबाई हांगाच आसा. प्रियाबाई, बाळक जेजूच्या खंयच्या म्हणे कंताराची एक लायन सिंग करतात ती? हळय जॅनट बाय तुमकां हेल्प करता. बाळक जेजू नमान तुका, राव तूं आमचे संगी सदा. बाळक जेजू वंदन तुका, आतां आनी सदां सर्वदा. पळया कितल्या मधुर रितीन आमच्या प्रियाबायन सिंग केलें. देव बरें करूं तुमकां. हांगा मस्त कंतार गोत आसतात. खंयची एक एक कंताराची एक लायन पळया. हरगडे राखलय म्हाका बाळक जेजू, म्हजीं दुकां पुसलीं तुवें बाळक जेजू. वंदन जेजू बाळक जेजू, अर्गांनी होगलाप तुका सदांच जेजू. Yes, thank you very much brother. मस्त बरें तुमी सिंग केलें. Thank you. आमी इल्ले इल्ले आतां इशीन आयल्यार आमचे संगी सुमार जाणां आसात. जेजू बाळका मोरये सारका, भोव सुंदर सोबीत माणका. बाळगून दवर गोपान तांकां, सुखांत आनी दुखांत. Yes, thank you very much. आमी ಎಲ್ಲ ಇಲ್ಲ ಇಶಿನ ಇಲ್ಲ ರೀ. कोण मेळटा तुमकां पळोवया. Stay tune. Hello, മലയാളികളാണോ? ആ, ഒരു കുഞ്ഞു പണി തരാൻ വന്നതാ. ഇതിനെ ഒന്ന് മലയാളത്തിൽ വായിക്കാമോ? ക്ഷണിക്കുന്നു നിങ്ങളെ ഉണ്ണീശോ പള്ളിയിലേക്ക് വരിക. അങ്ങോട്ട് നോക്കിക്കോ. ക്ഷണിക്കുന്നു നിങ്ങളെ ഉണ്ണീശോ പള്ളിയിലേക്ക് വരിക വരിക വരിക, നമുക്ക് ആഘോഷിക്കാൻ ദൈവകൃപയെ നേടാം. പാട്ടിന്റെ ഒരു ട്യൂൺ ഇല്ലേ? പാട്ടിന്റെ ട്യൂൺ ഉണ്ടോ? ചുമ്മാ ഒരു ട്യൂൺ ഇട്ട് നോക്കാമോ? ഏയ്, അങ്ങനെ തോന്നല്ലേ? തോന്നില്ലേ? Thank you, thank you. ശരിയായിക്കോട്ടെ. ओके, आमी आतां मुखार वचून पळोवया कोण मेळटात म्हणून. दटू खंय बाळकाजीचे खंयच्या म्हण एका कंतारची एक लायन तुमी सिंग करशात गे आमच्या खातीर? जेजू बाळका नामान तुका, जेजू बाळका तुका. मागीर मागीर. Yes, thank you very much. मस्त बरें तुमी सिंग केलें. आतां आमी इल्ले मुखार या. सुमार जाणां आसात. तुमकां बाळकाजीचे खंयच्या म्हण एक कंताराची एक लायन सिंग करूया ती. कार्मेल दोंगरा वयली सायबिणी, नामान तुका शेरोतिनी, सर्ग संवसाराची तूं राणी, पावन कर ही पयनारी जिनी, देवा कुशे कलती मनगलो, चडवणदाराक संवसाराक दिलो, सर कसो मोगान वागयलो, मिसां वावराक तयार केलो, कार्मेल दोंगरा वयले सायबिणी, नामान तुका शेरोतिनी, सर्ग संवसाराची तूं राणी, पावन करी पयनारी जिणी. Thank you. Yes, thank you very much तुमकां. बाळक जेजू नमान तुका, राव तूं आमचे संगी सदा, बाळक जेजू वंदन तुका, आतां आनी सदां सर्वता. बाळकाजीची इतली कंतार आसात, खंयचे म्हण एक कंताराची एक लायन सिंग करूया ती. जेजू बाळक जल्माला संतोष पावा, गोरवां कावनेर न्हिदाला पळयन रावया, बडव्या संगी संतोष भरीत गितां गावया, गवळ्या संगी मोगा भरीत कानी खाड्या. येस, मुस्ताफर भाई सिंग केला. Thank you so much. आमच्या बाळकाजीच्या जेवणाच्या चलांत आसा हांव आतां. हो, आमची पयले सिंग केल्ले हांगा जेवण आसात, जाल्यार मुखार वचून पळोवया खालें म्हणून. आतां तुमी इतलीं जाणां आसात, बाळकाजीची इतली कंतार आसात, खंयचे म्हण एका कंताराची एक लायन सिंग करूया ती. हरगडी राखताय म्हाका बाळका जेजू, दुकां म्हजी पुसताय तूं बाळका जेजू, वंदन जेजू बाळका जेजू, वंदन जेजू बाळका जेजू. Yes, thank you very much. कोण म्हण सिंग करतात की? ओके. जेजू बाळो जल्माला संतोष पावया, गोरव्या खावणे न्हिदाला पळोवन रावया, बडव्या संगी संतोष भरीत गितां गावया, संगी मोगा भरीत काणी काड्या. Thank you very much. पाद्रा आसात. फादर, बाळकाजीची इतली कंतार आसात, खंयचे म्हण एक कंताराची एक लायन सिंग करूया ती. बाळक जेजू नामान तुका, राव तूं आमचे संगी सदा, बाळक जेजू वंदन तुका, आतां आनी सदां सर्वदा. हरगडी राखले म्हाका बाळका जेजू, म्हजी दुकां सर पुसले तुवें बाळका जेजू, वंदन तुका बाळका जेजू, अर्गांनी ओगळप तुका सदांच जेजू. आतां आमचे बाळका जेजूचे एक भक्तीक आसा, पळोवया ते कशें सिंग करता म्हणून. बाळूक जेजू नामान तुका, राव तूं आमचे संगी सदा. बाळूक जेजू वंदन तुका, आता आनी सदा सर्वदा. इतल्या अपुरबायेन सिंग केल्यार तुमकां देव बरें करूं. रेडी. जेजू बाळका मोरये साळका, भोव सुंदर सोबीत साळका, बाळगुंदवर गोपांत आमकां सुखांत आनी दुखांत. ये ये जेजू, तूं राव आमचे संगी, तूं राव राव जेजू, तुजे बी ना काय दुसरो. लिरिक्स विसरालो, बक्षिया. Yes, thank you so much brother, मस्त बरें करून तुमी सिंग केला. काल आमचे सोय आग्नेसाचे क्वालिटी मारले, बट आज आग्नेसाचे स्टुडंट्स आसात. पळोवया आमच्या बाळकरची इतली कंतारां आसात, खंयचे म्हण एक कंताराची एक लायन सिंग करया ती. जेजू बाळका नामान तुका, ये जेजू बाळका वंदन तुका. Yes, thank you so much, thank you very much. बरे फेमस मनीस आसा. आतां बाळकरची इतले कंतार आसात, खंयचे म्हण एक कंताराची एक लायन सिंग करया ती. हर घडी राखले म्हाका बाळका जेजू, म्हजीं दुकां सर्व पुसलीं तुवें बाळका जेजू. हर घडी राखले म्हाका बाळका जेजू, म्हजीं दुकां सर्व पुसलीं तुवें बाळका जेजू. वंदन जेजू बाळका जेजू, अर्गांनी होगळाप तुका सदांच जेजू. वंदन जेजू बाळका जेजू, अर्गांनी होगळाप तुका सदांच जेजू. इतल्या अपुरबायेन सिंग सिंग केल्याक तुका मस्त देव बरें करूं. हांगासर आमच्या कार्मेल गुडाचे ब्रदर मोगीन आसात. ब्रदर, इन्फंट जेजूची इतले कंतार आसात, खंयच्या म्हण एका कंताराची एक लायन आमच्या पासून सिंग करतात की. ए जेजू बाळका नमन तुका, ए जेजू बाळका वंदन तुका, बेसांव आमचेर घाल वाळय कुरपेजर, वेंगीन तुज्या सदां सांबाळ दवर. हे हांगाचे भोव प्रसिद्ध कॉयर मेस्त्री जावन आसात. ते अशे पुराय एक्शन करनासतात, मस्तू अपुरबायेन ते कॉयराक सांबाळतात. देखून हांव तुमचे तर्फेन तांकां देव बरें करूं म्हणटा. Thank you brother, thank you. आमच्या कार्मेलगुडाचे फादर रायन आसात. फादर, बाळकाजीची इतले कंतार आसात, खंयचे म्हण एका कंताराची एक लायन सिंग करतात की. एक लायन. एकच लायन. हे जेजू बाळका नमन तुका, हे जेजू बाळका वंदन तुका. Yes, thank you very much father, मस्त अपुरबायेन तुमी सिंग केला. देव बरें करूं, देव बरें करूं. नमस्कार. हांगासर आसा जॉनथन लूक डिकुन्ना. ह्या बाळूक जेजूच्या वार्षिक परबेक एक अपुरबायेचें ध्येय गीत आमी रचलें आनी तें रचलें जावन आसा लूकाच्या मामान फादर एरन बाबूश रोड्रिगस. आतां लूक आमचे खातीर तें कंतार गायता. देवासो पूत मनीस जालो, आमचे मोदें जियेलो. देवासो पूत मनीस जालो, आमचे मोदें जियेलो. Thank you Luke, happy feast. Same to you father, happy feast to all. Thank you. तुमी हे जावन सर ह्या व्हिडियोन आमचे संग आशिल्ल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज मस्त जाणांनी विविध कंतारां आमकां सांगली. वय थोड्यांचे इल्ले लिरिक्स अशीन जावंक पुरो, मात्र तांकां बाळक जेजू वयर खरी भक्त आसा. सो आमकां केदलाय अशें तर सपोर्ट करून रावा. काल आमच्या व्लॉगाक तुमी मस्त मोगदा केला, देखून हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्यो व्लॉग ही सगळ्यांक शेअर करा. आमच्या कार्मेल किरण मिडियाक सबस्क्रायब करा, फेसबुकाक लायक करा आनी इंस्टाग्रामाक फॉलो करा. तुमकां सर्वांक बरें फेस्त मागता. सगळ्यांक देव बरें करूं.